लोकसभे खातीर म्हजें नांव जाहीर करून मुख्यमंत्र्यान टिकाकारांची तोंडां केली बंद, सांगता खासदार श्रीपाद नायक। मागासलेल्या तालुक्यांची आर्थिक तशेंच रोजगार निर्मितीची उदरगत करपा खातीर वेवसायिकांनी गोंय आर्थिक महामंडळाच्या टर्म लोनाचो घेवचो फायदो, महामंडळाचे अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेचे आवाहन। सरकाराच्या आशिर्वादान प्रायव्हेट स्कुलां करपाक लागल्यात मनमानी, मुख्यमंत्र्याचोच आसा तेंको, काँग्रेसीच्या संजय बर्डेचो आरोप। राजकीय आरक्षणा खातीर आदिवासी समाजाच्या लोकांनी लोहिया मैदानाचेर घेतली बसका। राजकीय आरक्षण दिवंक ना जाल्यार लोकसभा वेंचणुकेचेर घालतले बहिश्कार, बसकेत जालो थाराव। म्हापशा महामार्गा कुशीक कोयर उडोवपी आनीक एक ट्रक केलो जप्त, बार्देस मामलेदाराची कारवाय। आनी जुवारी नगरात घरफोडी आनी पुलिसांचेर फारपेट करून पळ काडिल्ल्या एका दुबाविताक वास्को पुलिशेन दिल्लीच्यान अटक करून हाडलो गोंया। आनीक दोग दुबावीत मात अजुनूय फरार।